महाराष्ट्र। नमस्कार। आज सगळ्या पेपरांचेर बातमी आयली की आमचो हांगासर दवर्ली एरियेत अनिकेत नाईक 21 वर्सांचो भुरगो इलेक्ट्रिक्युशन जावन एक्सपायर जालो। हें आमी स्वता हांव आनी म्हजो एक्झिक्युटीव इंजिनियर आनी असिस्टंट इंजिनियर आमी वचून प्रत्यक्ष इन्स्पेक्शन केलें। हे बाबतींत आमी हें पळयलें की थंय एक घुमटी आसा, त्या घुमटे कडेन प्रोग्राम आशिल्लो दत्तात्रेयाचो जावपाचो। पिपळ आसा, पिपळाक ती घुमटी केल्या आनी ताका वायरींग केल्लें आसा त्या घुमटेक, आनी इलेक्ट्रिकल 2 फॅन आनी 2 ट्यूबलायटी बसयल्ल्यो आसा आनी टेम्पररी वायरींग केल्लें आसा, फ्लेक्झिबल वायर। आनी आमकां थंय एक वायर दिश्टी पडली, जी वायर ताका सिस्टमीक कनेक्ट केल्ली, म्हणजे पडलेली आशिल्ली, पण ताका आमी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान त्या घुमटेक कनेक्शन दिवना। आनी थंय तांणी खंयच्या सोर्स घेवन, म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो सोर्स कितलो की जनरेटर हाडून घेतले आमकां खबर ना, खंयचो सोर्स घेवन थंय सप्लाय आयली ना कळूंक शकना आनी त्या मार्गय ना। पण आमची जी लायन आसा हाय टेन्शन थंय ना, आमची लायन आसा ती LT लायन आसा आनी डिस्टन्स त्या घुमटे कडल्यान त्या लायनीचो सेफ डिस्टन्स आसा। आमकां थंय कळ्ळें की त्या भुरगे थंय कितें काम करतालो, ताका इलेक्ट्रिक्युशन प्रोबेबल इलेक्ट्रिक्युशन जालें अशें समजता। थंय डिपार्टमेंटाची सप्लाय नाशिल्ली, आमी काय त्या स्ट्रक्चराक डिपार्टमेंटाची सप्लाय दिली, पण इलेक्ट्रिक्युशन जालें हें कन्फर्म आमी सांगूंक शकना खंयच्या मार्गान जालां म्हणटा। ही घटना घडल्यो की तेजे वयल्यान आमकां कळटा की लोकांक हांव एक आव्हान करता की अश्यो ज्यो कितें कार्यक्रम जाता तेन्ना टेम्पररी कनेक्शन अवश्य घेवचें, इलेक्ट्रिकल वायरींग सारकें करचें, जाका अर्थिंग आसा अशें घेवन प्रॉपर रुल्स एंड रेग्युलेशन घेवन लोकांनी कनेक्शन घेवचें। तुम्ही पळयतात GNH।